क्रिस्तुमधलं जीवन जगा आणि ख्रिस्त परसना आम्ही जियेल्यानी सोम्या खातीर मेल्यानी सोम्या खातीर तशें आसतना जियेल्यानी मेल्यानी आमी सोम्याच्या श्रीमंता सांभाळून क्रिस्तुनी मोलाच्या भावनांनी मेलो देवादेव जाल्ल्या आमच्या बाबा गणपत्याच्या महिन्याच्या दिसाक आमी हांगासर जमला देवान ताचे उरलेल्या सर्व बरे आसूं उपकार पावून आनी जशें ताच्या आत्म्या खातीर मागोवंक आनी ताच्या कुटुंबा खातीर पत्नीक आनी भुरग्यांक आनी ताच्या कुटुंबा खातीर देव तांकां बसोवन दिवन मागोवंक परत आमी ह्या देवनांत जमल्या जो कोण जेजेचे मास निरागत करता तो मेल्या दिसाक जियेतलो म्हणल्यार जेजू आमचो बाबा जिवात आसतना तीन दिसां दिसाक येवन जेजूची कूड आनी रगत आनी सेवनां म्हणटा आसतना ते येना आज देव भोव बरो म्हणून हांव आमचें मागणें आनी तसो देव कुटुंबाक बुजवून दिवन म्हणून आमी मागया आमी केल्या सौभाग्याची दूर धरून जेजुराचे भक्षणे म्हणून तेणे सगळ्या बलिदाना पावते देवा करचे खातीर तुमकां सदां आमी तयार केल्या हांव तत्पी तुझ्या मोलाच्या मुद्दान आकुशे नाचे खातीर मरण सोंसलें ताका पळोवन बिलपेट तुज्या साकराक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या सैतान वालो दी आमच्या सगळ्या तुझ्या पुत्राच्या सगळ्या वरवीं तो करू देव तुजे सगळे पवित्रतेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना Amen.
Semua permane Yesus Kristus syukur त्यावेळी जेजू लोकांलागी म्हणालो हांव तो सर्गीतान देऊन आयिल्लो जीव गुंडो हो गुंडो कथा तो ससनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो गुंडो म्हजेच मास तितल्यान सुद्दां एकामेकांक वाद विवाद करूंक म्हणाले हांणी आमकां आपले मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें देखून जेजू तांकां सांगूंक लागलो सत हांव तुमकां सांगता तुमी मनशा पुताचें मास केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मास खरें खान आनी म्हजें रगत खरें पिबन जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो हो सर्गांत हांव देवलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या परिणय ते मरण पावले जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो देवाचे उतर हे जीवन क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो विलपी आमचो गांव सोडून आदी एक म्हयनो सोंपता आनी तसो उगडास करून ताच्या आत्म्या खातीर मागोवंक आनी कुटुंबाक बसोवन दिवंक तसो देव बाब तांकां फावो करीत म्हणून मागोवंक आमी हांगासर जमल्या म्हयन्याचे वीस म्हणटा आसतना आमी मरणा विशीं थोडो ज्ञान करचो मरणाची थोडी सतां आसात सादी सतां ही सादी सतां जर तर आमच्या मतींत आमी दवरतोंक जाल्यार हे क्रिस्ती जिवीत सार्थक जावन आमकां कुमक करता आनी सतां आमी जाणा जाल्यार मरणाचे वीस जाल्या उपरांत घरा वता आसतना ही सतां आमी विसरता जाल्यार एके फावटी आमचें क्रिस्ती जिवीत जेजूच्या उतरा प्रमाणे जावंक शकना देखून ही सतां मरणाची थोडी सतां 2-3 सतां आसा ताचे वेळार नियाळ केल्यार ते जावन आमी सांगलें आमचें क्रिस्ती जिवीत सार्थक जातलें पयले सुवातेर मरणाचे पयले सादें सात हे मरण निश्चित म्हळ्यार मरण खंडीत आमी कन्नडांत म्हणटा जनना उचिता मरणा खचिता ह्या संवसाराक जल्मल्या हर एक जिवीक मरण आसाच ल्हान मूय जावं दी वा व्हड वस्त जावं दी उदकांतली मासली जावं दी आकाशाची सुकणी जावं दी भिकारी जावं दी राय जावं शिकपी जावं आशक्ती जावं हर एकलो हे मरणाक बली जाताच आज जल्मले बाळ जावं पुरो वा 9 वर्साचो एक व्यक्ती जावं पुरो हर एकल्याक हे मरण सुखना मरण खचित खंडीत म्हणलें पयलें सत देखून मुखार कशें आमी खावच्या जेवणाचे वेळ वा खावच्या खाणाक वा वखदांक आमी पळयता एक्सपायरी डेट तशेंच आमच्या मनशा जिविताक एक एक्सपायरी डेट आसा म्हळ्यार आमी म्हणटा आमकां एक आवक आसा थोड्यांक लांब आवक थोड्यांक मोठे आवक थोड्यांक सादारण आवक विलपी आमच्या भावाक लांब आवक मेळना 50 आनी 4-5 वर्सांनीच देवान ताका आपयलें पूण तें आवक आमकां मेळचें एक देणें थोड्यांक लांब आवक थोड्यांक मोठे आवक पूण आमकां मेळचें तें आवक देवान तांचें व्हडलें देणें जशें जन एक व्हडलें देणें बी तशें आवकीक आमकां मेळचें एक व्हडलें देणें आनी मरण देवान आपोवचें तें एक आमंत्रण ताचे संगी आसूंक देखून मुखार हे आवक आमी कशें जियेता ह्या आमकां मेळ्ळ्या
ते आवको ते कशें आमी उपयोग करता म्हणलें ते आनीक सत्य देखून पयलें सत्य मोरान उचित खंडीत जावन ते हरेक लाग आसा म्हणलें तें आनी दुसरें सत जावन आसा मोरान खंडीत जाल्यार आमी कुण्णी हांगा शाश्वत न्ही आमी सगळे पयला न्ही ह्या संवसारांत कोणूच शाश्वत उरना सगळे वाटेक चलचे आमी सगळे पयला न्ही म्हणटा आसतना आमचे आस्त बरीक आमचे नंदिरमे आमचे नाम आमचे कसलेय आमच्या संवसारांत आमी जमयता ते आमी सरकाराक व्हरून वसना देखून वचना आमी पयनारी जाल्ल्यान लायट बॅगेज म्हणून आमी वचचे शिवाय व्हडली लागेज केल्यार सरकार पासून जायना म्हणटात देखून वचना म्हणटात खरी एक बाटशें ह्या संवसाराक येता आसतना पासपोर्ट घेवन आसा खंय पासपोर्ट खंय वचूंक खंय घेवची ती विजा आमी करची खंय हांगा म्हळ्यार पासपोर्ट आमी घेवनूच येता पूण सरकार यमकोंडाक वा कुलकत्रेचे ती विजा आमी गोंयांत घेवची देखून आमकां मोल खंडीत जाल्यार आमी सगळीं पयनारी जर आमी पयनारी जाल्यार आमी आमच्या पयनाक तयार करूंक जाय आनी एक सत आमच्या मरणाक आमी तयार करूंक जाय तयार करून तसो आसतना काजार आमच्या जोड्यांक काजाराचे दोतोर म्हूण आसा तांकां एका हप्त्याची तरबेती मेळटा वा 10th क्लास एग्जाम बरोवच्याक प्रिपरेटरी एग्जाम बरोवच्याक ताका एक तरबेती आसा वा व्हडली व्हडली एग्जाम दिवच्याक तरबेती मेळटा तयार जावन तरबेती मेळटा तर मरणाक तरबेती जावन एका हप्त्याचो कोर्स आमकां मेळटा गे ना तूं फाल्यां मरताय आनी एकच्या हप्त्यान तूं मरताय एकच्या म्हयन्यान तूं मरताय देखून तुका तरबेती दिवन तयार करून हे म्हणून एक इगस माता एक प्रिपरेटरी कोर्स प्रोग्राम ताका दवरिना तर मग न्हू तयारी करची कशी तयारी करची सगळ्या दिसांनी कोण बरें जिवीत जियेताली बऱ्यो करण्यो क्रिस्ती करण्यो ह्या संवसारांत जियेत आसतना करताली ताणें तयारी केल्ल्यो तो तयार आसा मरणाक मुखार मेळोवंक त्या जगते दिसा त्या जेजूच्या मुखार तो आमचो व्हडलो जगतेवंत मनीस जाल्ल्यान देव जाल्ल्यान ताच्या मुखार रावोवंक तो तयार आसा देखून मोगाच्यान तयारी आमी हरेक दीस करूंक जाय आनी तयार प्रमाणे आमकां मरण मेळटलें आनी सरकार पासून जाल्यार ह्या तयारी वयर आमचो बंदून आसा एकलो सांग गोंसालो ल्हानसो भुरगो जेजूत भुरगो तो सांग जाला तो मरता आसतना मरच्या पयलें कोणें एकल्यार सांगलें तूं आज मरशी जाल्यार कितें करतले म्हणून देखून तो संतोशान असो म्हणालो काय जर कितें हांव संतोशान दिता तेन्ना सांग जेजूच्या पांयां रावण करतलो देखून जर तर आमी संतोशान आसा जाल्यार माया मोगान आमकां जियेता जाल्यार तस्सो संतोश तस्सो माया मोग आमकां देवाचो तें सरकार मेळटलो देखून म्हाका दिसता मरण खंडीत आमी पयनारी पूण ह्या पयनाक आमी तयारी करूंक जाय आनी ती तयारी आसा आमच्या करण्यांनी आमच्या मोगाच्या जिवितांनी आनी इटालियाचो एकलो बिशप म्हणटालो की कोण सांगता आमी मरतना कितेंय म्हणून वचना म्हणून हू टेल्स दॅट वी डू नॉट टेक एनीथिंग व्हेन वी डाय तो म्हणटा मरतना आमी आमच्या संगात एक लागेज व्हरता ती लागेज व्हरून सगळ्याक वयता आसतना देव उक्ते करता आसतना त्या लागेजीन कितें आसा ताचेर बंदून आसा आमकां सर्ग यमकोंड वा कुलकर्णी आनी तो म्हणटा ह्या लागेजींत आस्त बोलीक दान दिवपें बंगार रुपें नांव स्टेटस पुराना पूण त्या बॅगेजींत लागेजींत आसचें बरें जिवीत बऱ्यो करण्यो देखून म्हाका बऱ्यो बरें जिवीत बऱ्यो करण्यो हे आसल्यार मात्र त्या मुन्सिपीदार जेजूच्या मुखार आमी निमाणें रावंक शकतले आनी निमाणें जावन मरणाक आसा ती दोन कुशी एक गोडसाणाची कूस आनी एक फणसाणाची कूस फणसाणाची कूस म्हणटा आसतना खंडी जावन ह्या कुटुंबाक व्यक्ती सरता आसतना फकत 4 वर्सां 5 वर्सां जालीं मात आनी तो सरता आसतना खंडी जावन घरच्यांक एक फणसाण लागल्या भुरग्यां कडेन म्हणून असो विकपी फटाक
कट्टे जावन सरचे म्हळ्यार गंडी जावन ताचे पत्नीक शायरीक आनी दुसऱ्या घरच्या कुटुंबाक एक शॉक जावन पडसाण ती मरणाची पडसाण गंडी जावन ताच्या कुटुंबाक हे वेगळा सर आनी हे दूख हे वेळा एक पडसाण एकालो पडले ही मरणाची पडसाण म्हणटा एक खूस पूण मरणाक आनी एक खूस आसा ती वडसाण ते वडसाण खंयच्यान मेळटा जेजूच्या उतरांत आमकां मेळटा जेजून म्हळें कोण म्हजें मांस खाता म्हजें रगत पियेता तो ससनाक जियेतलो ही वडसाणेची उतरां हाचे पयले वर्सांत आमी मेल्यारी आमी जियेल्यारी सोम्या खातीर जियेता म्हळ्यार आमचें जिवीत सोम्यातय आसा देखून म्हाका सांगो ही मरणाची वडसाण एका रितीन आमकां वेगळा सर जाल्लो तो वेगळी दूख दिता जाल्यार अनेका रितीन अनेका कुशीन ही वडसाण मरणाची म्हळ्यार आमी देवा संगी आसलेला विलपी आस खंडी जावन जेजूच्या मांसाचे रगत एक आयतार येवन देव जगलो तो व्यक्ती जेजू संगी आसतलो आनी ही मरणाची वडसाण देखून ही वडसाण आमकां बुजोवन दिवंक जाय कुटुंबाक बुजोवन दिवंक जाय कित्याक म्हळ्यार आमी जियेल्यारी मेल्यारी सुमेते आसलेल्या सुम्या खातीर आसलेल्या देखून आज हो आमचो भरवसो विलपी सगळ्या राज्यांत बापा संगी आसतलो जाल्यार ताच्या जिवितांत कितेंय सण घडलें जाल्यार ताका कांय केलें जाल्यार आनी कितें भुगसून जाल्यार हे दिसाचे पयलीं खंडीत जावन ताका उपकार करतले तर म्हाका मरण एक विराम इंटरवल मरण अंत न्ही पूण एक सुरवात विलपी सुरवाताची आरंभ जाला मरण शिक्षा न्ही पूण एक जैत तसो पुरो विलपी आमच्या मदें ना पूण तसो मोग आमच्या काळजांत आसा मनशाक मरण आसा पूण मोगाक मरण ना आमकां फुडास करता आसतना मोगान विलपी आमचे मदें ताच्या कुटुंबांतलो जीवन आसा म्हणल्यार आमचो भरवसो तर हे सस्ताचें जिवीत ताका लाभून दिवन आसता तेतून आमी मागया आनी आमी जिवांत आसची ती ते दाळे मरणाक तयार जावन प्रयत्न करया कित्याक विलपी आदर्श ताका तयार जावन चड वेळ मेळोवंक ना ताणें चिंतूंकय ना आज म्हाका मरण येतलें म्हणून देखून आमी केन्ना आई बऱ्या करण्यानी बऱ्या जिवितान तयार आसूंक जाल्यार म्हणसून तरी जेजूक मेळोवन आमी खंडीत तयार आसतल्या आनी सकस पुरो आमकां मेळटलो दाखयलें जेजू क्रिस्तांतय आमकां सस्तें जिवीत बसयता मरण पावलेल्या आमच्या भावा खातीर तशेंच मरणांत क्रिस्ताक भेटून आमचे फुडें गेल्या सर्व खातीर आमची प्रार्थना सेवा करणे आमचे फुडें गेल्या गोळ्यांक गर्मिकांक आनी वावरत्यांक तसोच जिवितान वांटो दी म्हूण मागता जगाक बापा आमचे मागणे आय आमकां सर्वांक जिविताचें देणें दिवन तुज्या नांवार जिवितान आमकां भागीदार केल्या ह्या जिविताचें मोल समजून सदांनी तुजें दें उपकारी म्हणून जिवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता ह्या संवसारांत घडलेल्या आमच्या भावाक तसोच जिवितांत वांटो दी आनी तुज्या भक्ता सगळे तसोच संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण मागता आमच्या बाबाच्या मरणामुळे दुखी सल्ला त्याच्या कुटुंबाक खूप बुजल आणि त्यांचे दूख थांबवून गोड घेऊन मागता हे वेळी मरणाच्या पिरेर असलेल्या बोऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता अवघडांक बळी जावन अवचित मौत पावलेल्या आनी फावो ती तयार आसतना मौत पावलेल्या तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता सगळीच्या बाबा तूं जिवाचो धनी तुज्या पुताच्या मरणाक पुनर्जीवन करच्या कुडमी आमकां तुवें सगळीचे दार केलें मरण पावल्या आमच्या बापाक तुज्या राज्यांत निरंतर संतोष आनी सत्संग सुशेग दी म्हूण मागता तुज्या पुताचे सचे नामी हे संपूर्ण सेवक Moga
तुमच्या भावनेला तुमच्या तुमचे बलिदान सर्व दादा बाबा म्हणत असल्याचा आम्ही मागते सस्त्राच्या देवाच्या बापा तुझ्या साखरा व्यक्तीचे तुझो सस्त्रासो घुसवाट पाहू तर सस्त्राचे ताने सस्ना करताने तुका मोक्ष खातीर आम्ही नम्रताय भेटयता तो या देवान घेवन मागता तुझ्या पुता जेसूचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सोबे असो आमची कासा उभारूया सर्वेस्वराच्या देवा देवासूया सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्वोत्मेदान आणि सस्नाच्या देवा सकाळी आणि सर्वते येशू ख्रिस्तांचे समयवडी आम्ही तुका देवासन पावो हो कायदो येतीसो आणि आमच्या फायद्यासो मोनांतलो जीवन चालल्याचे सुरवी आमकांय बागी पुनर्जीवित असो बरोसो देलो मरण कोणाकच सुखानावन आमकां दूख भोगता तरी आमच्या जिविताची पासावणी आमकां बुजवून दिता सर्वेस्वरा तुझ्या भगवंताचे जीवित सरळ ते बदलता हे संसारातले पिडा मोडून वेता आणि सरकार सस्नासो निवास स्थायी जाता देखून आता देवदूता बराबर आणि सर्गीच्या स्वर्गात सांगती तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता तुझ्या पवित्र आत्म्याने ही देणी पवित्र करून आम्ही वाचतो जाऊन आमच्या सुमेधीच्या पैशाची फूड आणि रगत आपले सुकुशेने कष्ट म्हणून सुखमेच्या आधी जेसू मुंडो घेतलो तुका देवासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आणि मुळे हो तुम्ही समय सिमेयात आणि कायात ही मुची फूड तुमचे कसं समर्पणची तेसपरी जेवण जातस ताणे कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ही आपल्या ससांत दिली आणि मुळे तुम्ही समय सिगयात आणि तांतले ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सस्निक कराराची हे रगत पातकाचे मोक्षाने मेळच्या तुमचे पासून आणि समेस तुमच्या पासून ते मारुतेने हे म्हज्या उपरासाठी करार Bhagavata Sugur Pargatuya
बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी हो जिवंत सुगुंडो आनी ही सुगुणाची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देव आसता आनी जेजूची कूड आनी रगत आमकां समेस्ताक पवित्रात्मा वरवीं एकाय कर म्हणून आमी धन करते मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे कूड सदस्य उदास कर आनी लिओ आमच्या भगवन बापा, पितर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याचकी वांका बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा विल्फ्रेडाची काकूळ कर. तू ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन बलय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवंत जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो करून नव्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुजे इश्टे खातीर बऱ्या समेस्तांक तुजे कुडचडीत मुखार पळोवप कर. आमच्या समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगती भगवन देवदूतां आनी सगळें तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सनाता तुजी महिमा गावूंक तुका फोव कर. जेजू क्रिस्तांत तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू वरवीं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोपेरार बापा सर्वलय वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमचे खातीर प्रसाद महिमेत पुनर्जीवन जावं त्या तुझ्या एकल्या सुताचो संस्कार आमी घेतला या ताच्या पास्काच्या गोठावरवी निधन जावन आमचो भाव विल्फ्रेड ताचे बरोबर महिमेत पुनर्जीवन जावन आमी नम्रतायेन मागता तुझ्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सोबे आसूं सर्वविधान देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन. वसुदेव ख्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे गुणगान. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुमचं मनशा जिविताचो उगम आनी अंत्य मनशाक तुवें तुज्याच सारक्यासो रचून क्रिस्ता तें सासणीक जिविताचो बरवसो दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. एका म्हयन्या आदी देवादीन जाल्ल्या आमच्या भावाक विल्फीक तुवें तुज्या जिविताचें देणें दिल्लें आनी तुजे वाटेन चलूंक शिकयलें. आपल्या मरणांत ह्या संवसारी ताणें आपलें अंत देखलां तरी क्रिस्ताच्या रक्तान सगळीं ताचीं पातकां धुवन काड. तुज्या सर्गींच्या जेवणाक तूं ताका बसय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमच्या बापा सर्गींच्या नांव नमन मरिये कृपेन भरलेले
Naman Maria, ikut kan berlelai Naman Maria, ikut kan berlelai महिमा Bapa akan Putra akan Pavitra Sasna मग अशा न्हू या मिसाच्या बलिदानाक आजाद जाल्ल्या तुमकां सर्वांक खूब मदत आसा केल्ल्या जेवण आसला इगेजेच्या व्हडल्या हॉलान सांगात मेळचे आपोवणे आसा सर्व आमचो भाव वेळ आसा अध्यात्मा खातीर आमी मिसाचें बलिदान भेटयले तशेंच ताच्या पोडा लागीं वचून आमी मागणी केले आनी आतां हांगासर ज्या कुटुंबान आसा केल्ल्या ह्या जेवणान वाटेले घेवचे खातीर आमी हांगासर जमल्या तुमकां समेस्तां ताच्या कुटुंबा तर्फे मोगाचो स्वागत म्हणटा दनपाराचो वेळ मरये मायेर आमी उलोवनात आमरी म्हणया समेस्तारी उबे रावचे कुटुंबांत देवातीन जाल्ल्या तांचे सर मोगाचे आसूं आनी इश्टामित्रांचो आनी कुटुंबांतलो उडास काड तांचे खातीर आमी मागया आमच्या बापा सगळींच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज सपका येवं तुजी खुशी सगळ्यार सदा तशी संवसारार जावं गोपान सस्नीक विशय घेवन तो आपयताय मरण मनशाचे अंतले बरगार सर्गीच्या रसांक ससनान तुजे संगी आमी जियेतल्या म्हणबर बसता तूं जावन आसाय जिवीत आनी जिवनपण तुजेर विश्वास दवरता तो मरण जाल्यार जियेतलो त्या देखून एका म्हयन्या आदीं मरण पावल्या आमच्या बाबाक तुज्या गोपान ओपोवन दिता सर ताच्या पाटकाचे बोक्सांनी ताका लाभय तां ह्या संवसारान काडलेल्या कश्ट वामटीचो प्रतिफळ ताका दी आनी सरकार ताका तुज्या वेंगेन ससनाचें जिवीत फावो कर ताका ह्या संवसारान तुज्या कुडी रक्तान पोसलोय आनी आतां ताका सर्गीच्या जेवणान बसय म्हूण मागता हांव त्याच जेजू क्रिस्ता मरिफात आमेन काळजाच्या गोया म्हज्या नामान तुका बरवशमच्या माय मोयन्याचे तुलो प्राणे चेना तुज्या
आपले जिविताचे देवाण दिले ते थेने मोगान जिवन एका महिन्या आधी अंतरलेल्या आमच्या भावा देवादीन विल्फ्रेड असो उगडास काढून देव तेंपलात मिसाच्या बलिदाना वेळार ताच्या आत्म्या खातीर मागून कुटुंबादारांक बुजवून लाभय म्हूण देवाची कृपा मागून परत निकेपाच्या सुवातेक वचून ताचे खातीर मागून आतां परत आमी हांगा सभा संपल्या जमल्या. आमच्या भावा देवादीन विल्फी विशीं म्हयन्या आदी तो मरण पावल्या दिसा आमी नियाळ केला आनी आतां परत ताचे विशयान सांगच्या की आमी आमच्या मरणा विशयान आनी आमी हर एका दिसा कशे जागे रावचें ह्या विशीं चिंतचे गरजेचें जावन आसा. जेजू म्हणटा हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत. ह्या वितराचेर आमी हर एकली जिवन भरवसून आसा. जेजू देवान ताका दिल्लें मिसांव समचे खातीर आनी आमकां सगळीचें जिवीत जिवच्या खातीर आनी मेल्या उपरांत जिवंतपण आसा म्हूण आपल्या जिविताद्वारे रुजू करच्या खातीर क्रुसाचें मरण तो मेलो. खंडी जावन ह्याच भरवशाक आमी जियेता आनी जियोवन आसा. आमचें जिवीत जावन आसा आमी हर एका दिसा पळोवच्या आनी ल्हानपणांत गुड्डावन चल्लेल्या एका सायकला बरी म्हणये सायकलार बसून आमी आमचें जिवन सरतांसर तें आमी आमच्या पांयांनी गुड्डावन फुडें सरकोंक आसा. थोडे फावटी तें पंक्चर जाता, थोडे फावटी तें भाट जाता, पूण आमी तें थंयच सोडिना, तें सम करता आनी फुडें सरता. आमचें जिवीत तशेंच आमी रावल्या कडेन रावोंक ना, आमी फुडें सरकोंक आसा. देखून आमच्या भावाच्या या भयणीच्या मरणाक आयिल्ल्या वेळार आनी मिसाक आयिल्ल्या वेळार आमी आमचे विशीं चिंतचें गरजेचें जावन आसा. एकलो जाणारी म्हणटा जर एका मनशाच्या मरणाच्या दिसा आमच्या तोंडांतान असो उद्गार आयलो तर हो भाऊ आनी थोडो दीस जियेल्लो तर हाचे तावन आमच्या परिसराक आमच्या समाजीक खंडीत बरेपण लाभते आसलें भारी बरो मनीस इस जावन आसा. वर्ती श्रद्धांजली आमी भेटोवची त्या मेलेल्या व्यक्तीक म्हणटात. त्या देखून आमी सदांच आयते रावंक जाय. आमी येताना कांयच हाडूंक ना, आमी फाटीं वयताना कांयच व्हरिना, तर आमी कितें व्हरता? आमी व्हरचें इतलेंच आमच्या जिविताच्या पयल्या वेळार आमी केलेलें बरेपण, आमी दिलेली सेवा, आमी दिल्लो मोग, आपणायल्लो मोग, हेरांतय आमी दाखयली भिरमोत. देखून आमी सदांच आयते रावया. हांवें वाचलेली एक ल्हान काणी म्हाका उगडास येता. आसलो एक राय भारी क्रेस्त, सर तरांची सवलत्यो धवलत्यो ताचे लागीं आसल्यो, कांयच ताका उणें नातिल्लें. आनी एक दीस तो राती न्हिदच्या पयलें आपल्या दफ्तरांत बसून लेखपाक करनासतना एक धूत तो येता, ताच्या मुखार उबें रावता आनी म्हणटा, भावा तुजो वेळ जालो, उठ आनी भायर सर. हे आयकलेंच त्या रायाक एक तरासो घडघडो सगळ्यांना मारल्या बरी जाता आनी तो म्हणटा, ना म्हजें काम मस्त बाकी आसा, म्हजी योजना जायती आसात, ती सफळ करूंक म्हाका थोडो अवकाश दी म्हणटा. आनी तो दूत म्हणटा, ना हे पिश्या तुजो वेळ जाला, तुका हांवें दिल्लो तो वेळ तुजो हितूनच संपला, भायर सर न्हू. आनी तो परत तो अर्दोच मागता आसतना राय ताका म्हणटा, तुका एक हांव अवकाश दिता, एक कसलें तुका गरज आसा, एक देणें तुवें विचारयेत आनी तें तुका हांव दिता. राय थोडो वेळ चिंता आनी म्हणटा, तूं आज म्हज्या घरा म्हाका आपोवंक आयला तर तूं जावन आसा म्हजो सयरो. देखून तूं आज ह्या राती म्हज्या घरा राव, हांव बरें जेवण तुका करतलो, उपरांत आमी सांगाता या म्हणटा. आनी तो धूत आपूण व्हरूंक आयलो जायत म्हूण ओंपता. आनी हो राय भितर वेता, बरे तराची पक्वना तो तयार करता आनी आपल्या मोतीन तो चिंतता, हांव हाचे वटी फाटी वचना. त्या देखून तो एक उपाय करता, आलो पालो हाडटा आनी अमल जावचें तसलें एक वखद तो वाडटा
आणि ताणें तयार केल्ल्या त्या पक्वनात घालता आणि त्यात आपो गेल्ल्या यमदूताक तो दिता आणि तो यमदूता बरेंकन जेवता आणि इतली ताका न्हीद येता की तो घाट न्हिद्रेंत आसा आणि 10 वरांची न्हीद तो न्हिदता आणि ते वळो वो राय ताणें हाडलेली ती ढैरी घेता आणि उस्तिताना ह्या रायाचें नांव पयल्या पट्टे पयलें आसलें आणि राय चिंता आतां कितें करचें म्हणून आणि तो राय त्या ढैरेंत वयर आसलें आपणाचें नांव तो काडटा आणि निमाणें तो बरयता आणि तो दुसऱ्या दिसा सकाळी यमदूता उठता जाग जाता आणि तो रायाक म्हणटा तुज्या अतिथी सत्कार वरवीं म्हाका भारी खुशी जाल्या देखून म्हजें चिंताप हांवें बदलिलां म्हज्या ढैरेंत तुजें पयलें नांव आसलें देखून हांव आज पयल्या नांवांत न्ही निमाणें नांव हाताळून आपणोवंक येता आनी तो आमकां कळी जावची इतलेंच मोर खचित जल्मल्ल्या आमकां हर एकल्याक आनी तें केदाळा तें आमी नेनाव खंयच्या वेळार तें आमी नेनाव देखून आमी सदांच राखून रावच जाय कसलें इन्फ्लुयन्स केल्यार केदें व्हडलें जेवण दिल्यार आमची घडी आमचो वेळ तो आमकां देखून आमी आज आमच्या देवादीन भावा विलपी विशयान चिंता आसतना आमी आयती जाया पोर एका म्हयन्या आदी विलपीक आमकां केदाळा आमी नेनाव आजकाल आमी वाचलें तर आमकां आयकूंक मेळटात तरणाट्यांनी न्हिदेन उठयल्ल्या बरें चलचें देखून देवान दिल्लें जिवीत म्हणलें तेणें मोगान जियेया देवाक आमी अर्घां दिया भरोशा आनी आमच्या मोरणाक सदांच आयती रावया म्हूण सांगून आमच्या देवादीन भावा विलपेच्या आत्म्याक शांती मागता आसतना ताच्या पत्नीक शायनीक आनी ताच्या भुरग्यांक प्रत्येक तरान विलपेच्या आवयक आनी ताच्या भावा भयणीक विलपेच्या मरणाद्वारे जाल्लें दूख सोसून देव कृपा दिवन दी म्हूण मागून विलपेच्या आत्म्याक शांती मागून सांगता आमी म्हणया ससनाचो विशो की ताका हे सुम्या आनी निरंतर प्रकाश ताचेर पाको दी समाधान तसोच विशो घेवन दी आमेन. एका काणयेद्वारे आमकां एक बरें लिसांव दिवन देवादीन आमच्या भावा खातीर भावाक श्रद्धांजली भेटोवन कुटुंबाक बसयल्ल्या ऑडियन्सीचेर तुमकां कुटुंबा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका न्हू आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानाक तशेंच ह्या जेवणाक साबारसान्यांनी ह्या कुटुंबाक आदार दिल्लो आसता तांचे समेस्त उपकार बावडोवंक मुखार येता वेलिशा देसाय. देव बरो दीस देव. आज म्हज्या दाणाच्या म्हयन्याच्या मीस भेटयल्या फादर जॉन आल्फ्रेड मॅनेजर्स देव बरें करो. विगार पीटर डिसोजा आनी ब्रदर ॲश्लिनाक आनी सिस्टर गुरकारनीक तुमकां देव बरें करो. गायन मंडळी तुमकांय देव बरें करो. रुचीत रंगप रांदल्ल्या माम फ्रांसीस मिस्कीट आनी ताका संगात दिल्ल्या विल्सन दट्टो, मायकल दट्टो, सोहन आनी जैसन दट्टो आनी रोहनाक देव बरें करो. ह्या मिसाची जबाबदारी घेतल्या बाप्पो सर बाप्पूंक आनी बाप्पो मेलवी बाप्पो संत बाप्पो आनी मौशेंक आनी डायनाकय सिल्वियाकय आनी मामाक देव बरें करो. व्हिडिओ केल्या पीटर जेरी रॉड्रिगस तुमकांय देव बरें करो. आनी ह्या श्रद्धांजली भेटयल्या ऑड्रेन टिचर तुमकांय देव बरें करो. आनी आमचे आपोवणे पाळोवन देवन आजार जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करो म्हणटा. आमी सेवंकेच्या ह्या जेवणाचेर हांगासर एक यासाक आसा सैरे यासाक मनादीक बाब चॉ मॅनेजर्स तांकां आमी स्वागत करून आतां स्वागत म्हणटा आनी तशेंच आमी सेवंकेच्या ह्या जेवणाचेर आशिर्वाद करूंक तुमचे लागीं संवसारीक धाडलोय तो आमचे मदें जियेलो मरण पावलो आनी जिवन जावन स्वर्गारोहण जावन तुज्या उजव्या कुशीक बसला आनी ताणें आमकां सर्गींचें दार उक्तें केलां. आमच्या भावा मुतोडा खातीर आमी मागलें पूण परत ताचे खातीर ताका क्रिस्तांचो विशय तूं ताका दी आनी तुज्या सुखांत निरंतरी तो भाग घेवन म्हणून आमी परत मागता आनी ह्या तयार केल्ल्या जेवणाचेर तुजे आशिर्वाद मागता. जेवण तयार केल्ल्या सर्वांचे तुजे आशिर्वाद घाल आनी आमकांय तुजे आशिर्वाद घाल. ह्या जेवणाद्वारे आमचो मदलो एकवट मोग आनी किसळ वाडून दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आनी ह्या खातीर पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन.
हय